मनीस खुनी नासलो, पूण जर तो आपणाच्या भावाचो द्वेष करता जाल्यार तोय खुनीच जावन आसा. मोगा बाबडानो, तुमकां उगडास आसतलो की मोफीबुशत हो जोनाथनाचो थोटो पूत जावन आसलो. जोनाथनाचेर दाविदाचो चड मोग आसलो. ताका लागून ताणें मोफीबुशताची खूब काळजी घेतलेली आसली. सिबा नांवाचो जो मोफीबुशताचो चाकूर आसलो, ताका दिसलें सावलाच्या उपरांत मोफीबुशत हो राजा जावचो आनी कायद्या प्रमाणे तोच राजा जावंक जाय आसलो. आनी सिबाक अशें दिसतालें की मोफीबुशताच्या ग्रेसकायेंतल्यान ताकाय कितें तरी फावो जातलें. आनी दाविदान आपणा कडेन आसलेली सावलाची सगळी ग्रेसकाय मोफीबुशताक दिल्ली आसली. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 16 आविसूर 5 ते 8 वळींनी आतां आमी पळोवया. जें कितें शिमीन दाविदाक म्हटलें तातूंत बरें सोद बोल्लेलें आसलें. दावीद खुनी जावन आसलो आनी देवाची न्हीद ताजेर आयलोली आसली, कारण पातकाचें फारीकपण ताणेनूच दिवंक जाय आसलें. जशें ताणें केलें तशें ताका फावो जावंक जाय आसलें. अभिशय नांवाचो जो मनीस आसलो तो दाविदाचो मनीस जावन आसलो. ताणें दाविदाक अशें सांगलें, हांव ताका मारून उडयतां. शिमीन जें कितें म्हटलें ताजेर दावीद ताका जबाब दिता. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 16 आविसूर 10 आनी 11 वळीन तें आमकां वाचूंक मेळटा. दावीद म्हणटालो की हे भायले लोक म्हाका शिराप दितात, म्हज्या विरुद्ध ते उलयतात, पूण म्हाका तांचें कांयच पडोन गेलें ना. तांचो बदलो घेवचो अशी म्हजी खुशी ना. जें कितें म्हज्या थाय घडटा तें सगळें देवा कडल्यान जावन आसा. देवाची ती म्हजेर आयलोली न्हीद जावन आसा. जी गजाल म्हज्या काळजांत तोपता ती म्हणजे म्हजो खूद पूत अबशलोम हो म्हज्या विरुद्ध जाल्लो आसा. तो लोकांक उचांबळ करीत आसा. जेरुजालेमांतल्यान पळोवन गेल्ल्या उपरांत आतां पर्यंत आमी दाविदाच्या सांगातान आसल्या. कितें कितें घडलें हें आमी लागशिल्ल्यान पळयल्लें आसा. आतां आमी परत जेरुजालेमा कडेन वचुया. आतां आमच्या सांगातान उशय आसा जो आबशलोमाच्या सांगाता वाटाघाटी करूंक पळयता. सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 16 आविसूर 12 ते 17 वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता, आबशलोम उशयाक पळोवन अजाप जालो. ताका दिसलें की जो म्हज्या बापायचो विस्वासी इश्ट आसलो तो कसो ताज्या सांगाता गेलो ना. तो कसो ह्या सुवातेचेर रावलो. उशया ताका म्हणटा की ज्या मनशाक देवान आनी लोकांनी विचून काडला तो मनीस म्हज्या पासत उपेगाचो जावन आसा. हांव ताजीच सेवा करतलों. पूण खरें पळयल्यार तो दाविदा पासत बेदीपण करणारो जावन आसलो. आहितोफेल आबशालोमाक खूब वायट अशें काम करूंक बासयता, पूण ताजो इस्रायेला पासत व्हड वायट परिणाम जावचो आसलो. आबशालोमाचें हें काम खूब वायट जावन आसलें. खूब मोस्तेपणांतलें तें काम जावन आसलें. ताणें केल्लें काम कोणाकूच आवडूंक नासलें. जें कितें दाविदाचे अधिकार आसले तांचो आतां शेवट जाल्लो आसलो आनी जें कितें दाविदाचें आसलें तें आतां ताच्या पुताचें जाल्लें आसलें. ताणें आहितोफेलाचें आयकून घेतलेलें आसलें. त्या संबंदी कोणेनूच कांयच आवाज काडूंक नासलो. ज्या तरेन देवाचीं उतरां आयकुची तशीं तीं पाळिल्लीं आसलीं.
आपशलोमाच्या ह्या कोडण्याक लागून जें उतर देव नाताना वरवीं दाविदाशी उलयतालो तें आतां पूर्ण जाल्लें आसलें. देव म्हणटा, सामिलाचें दुसरें पुस्तक 12वो आविसूर आनी 11 आनी 12वे वळीन, पळय, हांव तुज्याच घरांतल्यान तुजेर संकश्ट हाडटलों. तुजी बायलां तुज्या दोळ्यां उजीर शेजाऱ्यांक दितलो आनी तो ह्या सुर्याच्या उजवाडांत ताचेशी पोजडपण करतलो. तुवें तें गुप्ती केलें, पूण हांव तें सगळें इस्रायलाच्या उजीर सुर्याच्या उजवाडांत दाखयतलों. मोगाळ बापणनो, आमकां आतां दिसून येता की दावीद बरोच दोंगरांनी, खोडपांनी आनी दोलींनी आयलोलो आसा. आतां तो कितें करचो आसा? आपशालोम आतां दाविदाच्या सैनिकांचेर जैत व्हरूंक आनी तांकां हारोवंक पळयता. दावीद तर एक बरो सैनीक जावन आसलो. ताका खबर आसा लढाई कशी करची. मोगा इश्टानो, आपशालोम आपणाच्या बापायच्या विरुद्ध एक व्हड वायट काम करीत आसा. पूण ह्या सुवातेर एक गजाल आसा, ती म्हणजे दावीद आपशालोमाचेर मोग करता आनी ताजो सांबाळ जावचो ही ताजी येवजण जावन आसा. हें दाविदा पासत व्हड दुखाचें अशें दीस जावन आसले. हे सगळें देवानूच आपणाचेर हाडलां हें तो बरे भशेन जाण आसलो. दाविदाचेर जशी व्हड दूख आयिल्लें आसलें, तरी दावीद केदींच गुणगुणूंक नासलो. तो म्हणटा, जो पर्यंत देवाशी म्हजो संबंद आसा तो पर्यंत म्हजेर येणारें सगळें दूख आनी त्रास हांव सोसूंक तयार आसा. मोगाळ बाबणानो, दावीद एक खूब बरो आनी व्हड मनीस जावन आसलो. ताणें जरी व्हड पातक केलीं तरी आपणाचीं पातकां लिपोवन दवरलीं नात. लिपोवन दवरचो यत्न ताणें केलो, पूण देवान तीं उक्तीं केलीं. देव कोणाकूच सोडचो ना, जावं तूं जावं हांव. आमच्या भितर आजून लिपोवन आसलेलीं पातकां देव सुर्याच्या उजवाडांत दाखोळ करतलो. देवान आमचें पातक उगडापें करच्या पयलींच आमी तें देवा लागीं उगडापें करुया आनी सोडून दिवया आनी पवित्रतायेन आमचें जिवीत सारुया. आयज जायते क्रिस्तांव लोक अशेच आसात. ते देवाचें उतर आयकतात, पूण पातक पयस करूंक तयार नात. पातकानूच ते आपणाचें जिवीत सारतात. बरो म्हटलेलो कोणूच ना. बरो म्हटलेलो एकलोच जावन आसा आनी तो म्हणजे देव. आयज जांकां आमी बरे अशें म्हणटात ते बरे आसलेले अशें संवसारांत ना. तुमकां दिसता कोण तरी बरो आसा? तांच्या मदें कांयच पातक ना अशें तुमकां दिसता? ताणें केदींच पातक करूंक ना अशें तुमकां दिसता? तर तें तुमची येवजण चुकीची जावन आसा. देवाचें उतर सांगता सगळे पातकी जाल्यात आनी देवाचें आनंदभरीत दर्शन तांकां अंतरलां. देवाक आर्गां, जरी आमच्या भितर पातक आसलें जाल्यार त्या एका पातकाक लागून ताणें आमकां पयस करूंक ना. आमच्या भितर आसलेलें पातक तो आमकां उगडापें करता आनी तें सोडच्या पसत तो आमकां आदार दिता. मोगाळ भाव भयणानो, आयज तुमच्या काळजांत लिपोवन दवरलेलें पातक तुमी सोडूंक तयार आसात? जर सोडूंक तयार आसात जाल्यार देव तुमकां सगल्या देण्यांनी भरतलो. तुमकां देवाची व्हड देणी फावो जातली. तुमच्या जिवितांत शांती आनी समाधान येतलें. तुमकां सदांच देवाचे भरपूर आशिर्वाद फावो जातले. आयजाचो पयलो आविसूर आनी 18वी वळ जर आमी वाचली तर देवाचें उतर एकदम बरे भशेन आमकां ह्या सुवातेचेर समजून येता की आमी कितें करूंक जाय. देव आयज आमकां ह्या सुवातेचेर सांगता, तुमचीं पातकां लाके सारकीं तांबडी आसलीं
तरी ती बर्फा सारकी धवी जातली. ती किरमिजा सारकी तांबडी आसली तरी ती लोकरी सारकी जातली. तशेंच मिकाच्या पुस्तकांत 7व्या आविसरांत आनी 19व्या वळीन देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. तो आमकां दोया दाखयतलो, आमचीं पातकां पांया तळा घालतलो. तूं तांची सगळीं पातकां समुद्रांत उडयतलो. स्तोत्रांचो 103वो आविसर आनी 12वे वळीन तर खूब सुंदर देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. उदेंती कडल्यान ओस्तोमेक म्हणजे उदेंत आनी ओस्तोम जितली पयस आसा तितले पयस ताणें आमचीं पातकां आमच्या पासून पयस केल्लीं आसा. जेन्ना दावीद दोंगराच्या तेंगशे वेल्यान पोलतणी गेलो तेन्ना ताका बरें वायट मनीस मेवले. एक सिबा आसलो जो मोफीबुशेताचो चाकर जावन आसलो. दुसरो जो आसलो तो शिमी. सैतान परत आनी परत ताका ताळण्यांत घालूंक पळयतालो. दोंगरावेल्या अनुभवा उपरांत सुद्दां तो आमकां बुलावण्यो दिवंक पळयतालो. शिबा आनी शिमी हे दोगूय जाण सावलाच्या गोरण्याचे मुखेलपण चलयणारे जावन आसले. शिमी आज्या काळांत दाविदा संबंदी खूब वायट येवजण्यो आसल्यो. ती आजुनूय ताच्या काळजांतल्यान वचूंक नासली. ताका खबर आसलें की दाविदान सावलाच्या गोरणांतल्या एकल्याचें सुद्दां रोगत वारूंक नासलें. तरी पूण ताच्या मनांत दाविदाच्या विरुद्ध वायट येवजण आसली. ताजो घोराबो दाविदाचो बरो द्वेश करणारो जावन आसलो आनी ताणें दाविदाक शिराप सोडूंक म्हणजे शिराप दिवंक सुरवात केली. मोगाळ बाबणानो, सैतानाचें कामूच अशें जावन आसा. तो खंयच्याय वेळार भावार्थ्यांक देवाच्या चाकरांक पातकान घालूंक पळयता. देवाच्या लोकांनी नाका तें उलोवचें आनी पातकान पडचें अशी ताजी येवजण जावन आसा. देवाच्या लोकांचे चूक लावचे पासत सैतान सदांच तयारेन आसता. शिमी दाविदाक सगल्या गजालींचो उगडास करून दितालो. ज्यो गजाली दावीद विसरलेलो आसलो त्यो सगळ्यो आतां दाविदाक उगडासाक हाडून ताणें दिल्ल्यो आसल्यो. मोगाळ बाबणानो, सैतान देवाच्या लोकांक अशेच तरेन पातकान उडोवंक पळयता. जायते फावटी सैतान तुमच्या काळजांत असो दुबाव हाडटा की तुमची पातकां बोगसल्यात. तुमी खऱ्या आनी जिवंत देवाचें भुरगीं जाल्यात. तुमी जिवंत नात. तुमी मेलोलीं आसात. आजुनूय तुमच्या काळजांत पातकां आसात. तुमी स्वर्गार वयची ना. तुमी म्हजी खुशी करात. हांव तुमकां जें कितें जाय तें दितलों. तुमकां केदींच कांयच उणें पडचें ना अशें सैतान म्हणटा. पूण सैतानाक केन्नाच तुमी तुमच्या काळजांत थारो दिवं नाका. आमचो देव उत्तम आनी खूब बरो जावन आसा. एकदां आमी जर आमचें पातक उगडापें करून ताका दाखयलें आनी त्या पातकां पासत देवा लागीं बोगसणें मागलें तर तो आमकां बक्षिता आनी आमची पातकां तो परत केन्नाच उगडासाक हाडिना. मनशाचो गुणूच जावन आसा पातक करप. संवसारांतलो कोणूय मनीस आसूं, जावं तो ग्रेस वो गरीब, जावं तो काळो वो गोरो, जावं तो संवसारांतल्या खंयच्याय कुळाचो, पातक हें तो करताच. मोगा इश्टानो, जायते फावटी पातक हाजो अर्थूच मनशाक समजून येना. पातक म्हणजे एका वस्तुरेशी वो एका वस्तुरेन दुसऱ्या एका मनशा लागीं वो दादल्या लागीं जोडलेलो संबंद म्हणजेच पातक अशें जायते जाण समजतात. तर हो तुमचो दुबाव हांव आयज पयस करूंक पळयतां. पातक म्हणजे हेंच न्हय तर मनशाच्या काळजांत मनशाच्या मनांत आयलोलीं ल्हान वायट येवजण्यो सुद्दां पातक जावन आसा, ज्यो देवाक आवडनात त्यो. मनीस खुनी नासलो, पूण जर तो आपणाच्या भावाचो
द्वेस करता जाल्यार तोय खुनीच जावन आसा. मनशाच्या पोजडपणा उद्देशींच पातक येता अशें न्हय. पातक जायते भशेन ह्या संवसारांत आयलोलें आसा. मनशाच्या नदरेन मनीस कितें पळयता, ताच्या कानांनी तो कितें आयकता, ताच्या तोंडान तो कितें उलयता, ही कूड सगली पातकान आनी मेळ्या जिवितान भरलेली आसा. ह्या कुडीक आतां तारण मेळटलें कशें, हो एक व्हड प्रस्न जावन आसा. संवसार वो मनीस आमची कूड काबार करूंक शकता, पूण तारण आमकां मेळटलें कशें? तारण दिणारें एकूच नांव जावन आसा, तें म्हणजे दोनी जेजू ख्रिस्त. आमची सगलीं पातकां जर आमी ताका उगडापी केलीं जाल्यार आयज तो आमकां नवें जिवीत दितलो. मोगाळ भावानो, आमच्या बऱ्या कोडण्या वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत मेळना, तर आमचो दोनी जेजू जो आसा ताच्या रोगता उद्देशींच आमकां तारणाची वाट उगडापी जाता. आमच्या पातकां पसत दोनया जेजू क्रिस्ताचें रोगत वारोवलेलें आसा आनी त्या रोगता वरवीं आयज जोड एका मनशाक जैत मेळटा. दोनयान तुजो आनी म्हजो मोग कित्याक केलो? आमी बरे आसले म्हणून? ना, तर आमी खूब वायट जावन आसले. आमच्या कुडीन कांयच बरेपण नासलें. आमी आमच्याच पातकान मेल्ले आसले. पूण देवाची आमचेर काकूत जाली आनी ताणें म्हज्या आनी तुज्या सुटके पसत आपणाच्या मोगाच्या पुताक ओपून दिलो. आपलो पूत कोण? तर दोनी जेजू ख्रिस्त. आपलो म्हणजे कोणाचो? देव बापाचो पूत, आपुरबायेचो पूत, मोगाचो पूत. तोच खूद देव जावन आसलो. देवान खूद ह्या संवसाराचेर येवंक जायना आसलें. देव मनीस जालो आनी तो आमच्या मदेंच येलो आनी हर एका तरेन आमचें पातक ताणें आपणाचेर घेतलें. ताच्या मारान ताणें आमकां बरें केलें. ताच्या विंगळपणान ताणें आमकां नेसयलें. ताच्या दुखान ताणें आमकां शांती फाव केली. आयज ही शांती तुका आनी म्हाका फाव जावंक जाय. मोगाळ भावणानो, आयज सावन आमी दुसऱ्या सामेलाचें पुस्तक आजें शिकप काबार करतले आनी नव्या पुस्तकाचें शिकप आमी फुडल्या दिसा सावन करतले. दाविदाच्या वरवीं आमी जायतें शिकले. दावीद, आहितोफेल, आबशालोम, शिमी हांच्या वरवीं देवान आमकां वेगवेगळ्यो सुवातो दाखयल्यो. तांची वेगवेगळी येवजण दाखयली. तांणी देवाच्या विरुद्ध केल्लें पातक दाखयलें. आयज तुवें आनी हांवें जर कसलेंय पातक आमच्या जिवितांत आमी लिपोवन दवरलां जाल्यार देवाच्या मुखार आमी व्हड गुन्यांवकारी. देव आमकां बोगसूचो ना. पूण आमी तें उगडापें केलें जाल्यार देव आमचें पातक बोगशितलो, आमकां आशिर्वादान भरतलो. म्हणून आमी मागणें करूंक फावो. दोनया, म्हज्या जिवितांत आजुनूय जर कसलेंय पातक लिपलेलें आसा आनी तें म्हाका उगडास ना जाल्यार तूं म्हाका तें उगडासा काडून दी. हांव ह्या वेळार तें तुज्या मुखार कबूल करतां. जर अशें आमी मागणें केलें जाल्यार देव तें उगडासा काडटलो आनी तुवें तें कबूल करचें पडटलें. तेन्ना देवाची शांती आनी समाधान तुका फावो जातलें. मोगाळ भावणानो, खरेंच आयज देवान आमकां बरो वेळ दिलो. ताचें उतर आयकून ताणें आमकां समाधान केलें आनी हे कार्यावळी उद्देशी तुमकां जायतो फायदोय मेळ्ळो जायत. देवाचो आशिर्वादूय मेळ्ळो जायत. आयज तुजी जायती मागणी आसतली. जर आयज तुजें कसलेंय मागणें आसा जाल्यार चीट बरोवन कळोवपाक तूं म्हाका विसरूं नाका. तर मोगाळ भाव भयणांनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.